म्हापसासावन शिवोली दूध व्हरपी ट्रकाचो मार्ना शिवोली रस्त्यार अपघात घडलो। ड्रायव्हराचो अचकीत दोळो लागिल्ल्यान ताणे शिवोली पीएचसी लागसर एका घराचे कंपाऊंड वॉलाक धपको दिलो। ड्रायव्हर जखमी जाला। ताका म्हापसा उजो पालोवपी दळाच्या पंगडान भायर काडून उपचारा खातीर शिवोली पीएचसीत व्हेलो। आज सकाळी मार्ना शिवोले वाठारात दूध ट्रान्सपोर्ट करपी रिक्षाचो अपघात जालो। ही रिक्षा म्हापशेच्यान शिवोले वटेन दूध ट्रान्सपोर्ट करपाक वताली। ड्रायव्हराक मदींच न्हीद लागिल्ल्यान हो अपघात जाल्लो आसा। जी शिवोलची पीएचसी आसा थंय एका घराक जो कंपाऊंड वॉल आसा ह्या कंपाऊंडाक ह्या रिक्षेन धपको दिलो आनी ह्या अपघातान जो ड्रायव्हर आशिल्लो तो भितर ट्रॅप जालो। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा उजो पालोवपी दळाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब थंय धांव घेतली आनी जो ड्रायव्हर आशिल्लो ताका सुखरूप गाडयेंतल्यान भायर काडपाचें काम तेंच्यांनी केल्लें आसा। सध्या ड्रायव्हराचेर जे शिवोलचे पीएचसी आसा थंय ट्रिटमेंट चालू आसा। आमकां सकाळी 7:15 कॉल येयले कित्याक एक्सिडेंट पिकअप एक्सिडेंट जाला म्हणून हिंगा ते प्रायमरी हेल्थ सेंटर शिवोली आनी एकटो मनीस भितर ट्रॅप जाला म्हणून आमी मागीर आमचे कंट्रोल रुमाच्यान कॉल येयली। इमिडिएट टर्न आउट केलें। तो पावला स्पॉटार पावला मनीस ते गाडी मातशी क्रॅश जाल्ली तेजी फुडल्या कॅबिनान आनी तो मनीस भितर ट्रॅप जाल्लो। ट्रॅप जाल्यार आमी आमचे इक्विपमेंट हे काडून रेस्क्यू इक्विपमेंट काडून आमी यूज करून ताका मातसो सेफली भायर काडलो आनी ताका मातशें पांयाक इंजर्ड जाल्ले मातशें मायनर इंजर्ड आनी ताका मागीर 108 शिफ्ट केलें आनी तेमी हेल्थ सेंटरान ताका शिफ्ट केलें। गाडयेचे बीन कितें लॉस जाला भितर? गाडीचे मातशें तेमचें कॅबिन क्रॅश जाला मातशें डॅमेज आसा 1 लाख कितें हे एक्झॅक्ट इन्सिडंट कितल्यांक? एक्झॅक्ट आमकां 7:15 कंट्रोल रुमाच्यान कॉल येयले अशें हे जालें म्हणून। नाव बीन कितें कळ्ळा ताचें? पूण तेजें येल्लप्पा देसाई म्हणून नांव आसा तेज्या मनशाचें। एक्झॅक्ट इन्सिडंट खंय म्हटलें? ते हिंगा ते शिवोली ते प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा पळय थंयच लागीं नियर तो मनीस आतां सेफ बरो आसा काय ना ताका सेफली बरें हें केलें काळजी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू। चिमलाच्यो 3 नियोजित ग्रामसभा वेळार जावंक नात, जाका लागून गांवकारांक म्हत्वाच्या थळाव्या प्रस्नांचेर उलोवपाक मेळ्ळें ना। तशेंच सरपंचाच्या कामगिरीचेर थळाव्यांनी टिका केली आनी गजाली आनीक पारदर्शक जावच्यो आनी लोकांक वांटो घेवपाक मेळटलो म्हण नेमान बसका घेवपाचो उलो मारलो। म्हाका दिसता हितून ह्या हिशोबान सरपंचान मार्गदर्शन करचें हे सगळ्या लोकांक बेगीच्या बेगीन प्रोजेक्ट हाडपाक आनी 15 ऑगस्ट घर रावपाक पर्यंत येयले त्या बेगीच्या बेगीन अभियान म्हाका विचार मांडलो इन्स्पेक्शन जावंक जाय डिस्ट्रिक्ट पोलीस बेगीच्या बेगीन तेन्ना आयज कळ्ळें बरें न्हू अशें म्हणना
जो आसा कितकी वर्सां आसा लिंगरींग आसा तो खबर आसा दर ग्रामसभेक तूं आतां कितें तेजे डिफेन्स तूं कशें करता म्हाका उलोवनी तूं तेजे डिफेन्स कशें करता तो तुमकां कसो आपयतलो बरोबर काय न्ही तो कित्याक तो मालक करता ओके मालक ओके पूण जे कितें तेणी करपाक जाय आसलें तेणी लॉफुली केला लॉफुली करूंक ना बरोबर काय न्ही लॉफुली करूंक ना म्हणून कितें केलें तेंच्यांनी दाखोवन दिलें डॉक्युमेंट आसा तशें तेणी कितें कितें वायलेशन केलां तें आसा बरोबर काय न्ही आतां तुका जर तितून जर मिडिएटर म्हणून जावन हें जर करपाचें सेटल जर करपाचें आसा एक डेट ठरय मरे आनी डेट ठरय तेका हा पळय तेणी कितें कितें चुकवेकार केला तो सांग तेका आनी कायमचो तेका फूल स्टॉप तुझ्या लोकांच्या सायडीक रावपाचो डिफेन्स कितें आसा सांग पळया तेणी तुवें अमकें अमकें वायलेशन केला हें तुवें वायलेशन केला हेका लागून हांव जो आसा तुका मदत करूंक शकना आय एम रिवोकिंग युअर लायसन कळ्ळें न्हू हें सांगपाचो तुका अधिकार आसा तो तुका बऱ्या तरेन सांगतलो आं रस्तो आसा तो तेणी असो दाखयला कळ्ळें न्हू आनी सगळें कितें आमी फाटीं आसा न्हू तें एक्सप्लेन केल्लें आसा तूं तेजी खंपत बाजू कितकी आसा कोणाची रे त्या बिल्डराची आनी हेंची बाजू कितकी स्ट्रॉंग आसा हे तेंच्या मुखार तेजे हें कर मरे सांग मरे गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. झारखंडातल्या 23 वर्सां पिरायेच्या कंत्राटी कामगाराक शेळप्या सांगे इबाडिल्लो विजेचो खांबो बदलताना दुखद अपघातात मरण आयलें. सुरवातीच्या अहवाला प्रमाण 20 खात्यान नेमिल्ल्या कंत्राटी कामगाराचो पंगड पोरनो खांबो मोडल्या उपरांत तो बदलतालो. काम करताना ह्या खांब्यान लायव्ह हाय टेन्शन वीज लायनीक स्पर्श केलो आनी ताका लागून विजेचो खर शॉक बसलो. 23 वर्सां पिरायेचो हो तरणाटो खांब्या वयल्यान पडलो आनी बेशुद्ध जालो. जमनीर आशिल्ल्या हेर 2 कामगारांकूय विजेचो शॉक लागलो. 3 कामगारां मदल्या एकल्याक मरण आयले जाल्यार हेरांचेर उपचार चालू आसात. विजेचो धपको लागून कर्मचाऱ्यांचे जीव वचपाचे प्रमाण दिसान दीस वाडत आसात. हाचेर खर दखल घेवप ही काळाची गरज जावन रावल्या. आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या नेग्लिजन्सा खातीर आज आनी एकट्यालो जीव जो आसा वो गेले कडेन आसा आनी वो जीव गेले कडेन आसा वो शेळपे सांगे हांगार हे कॉन्ट्रॅक्टरा अंडर जे काम करताले हे लायटीचो पोल घालपाक गेल्ले आनी खंय तरी पोल घालता आसतना एक हाय टेन्शन वायर एक टच जालो आनीक ही लायन बंद मारले म्हणटात पूण ही केन्ना कोणी चालू केली म्हण ती खबर ना आनी हितून भितर 3 जाण इंजर्ड जाले आनीक 3 इंजर्डा भितर एकटो जो आसा वो एक्सपायर जाला. 2 जाणां हॉस्पिटलांत सद्या ट्रिटमेंट चालू आसा. आमी सदां म्हणटात की जे लेबरर्स येतात हे कॉन्ट्रॅक्टरा अंडर आसा हे सेफ ना म्हणून आनी आमचे जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा हेंय तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिता तुमी तो करा म्हणून. आमी म्हणटात जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कॉन्ट्रॅक्ट दिता त्या टायमार तेणी तांकां सेफ्टी आसा तें नॉर्म सगळी घालून दिवंक जाय आसता पूण हांगा कांय ना. कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो दुसरे दिसा काम चालू करतात. हांगा खंय तरी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर जो काम करता न्हू लेबरर्स हेंकां सेफ्टी म्हणटा खंय कांयच ना आनी ह्या सेफ्टी नासल्या कितलेशे लेबरर्स हे इलेक्ट्रिसिटी काम करता आसतना मेले कडेन आसा. ह्या म्हयन्यांतूय पळयात कितली जाण मेले कडेन आसा ते. सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय आनी पयलीं जशे इन्सिडंट जाताले आतां खुबशा प्रमाणान सेफ्टी मेजर्स घेतले आसा. वो निवळ निश्काळजीपणा आसा. आमी म्हणटात जे काम करता ताणें तुवें एन्श्योर करपाक जाय की ती लायव्ह वायर आसा काय ना. पयलीं म्हणजे जे काम करताले तांची एक जबाबदारी आसा की ती जेन्ना तुमचे कडेन ऑफिशियली हें नासतना अशें इरेक्शन करप हें बरोबर न्ही.
कोणी जर मदीं लायट ऑन करून जर हें जालें पण ती सकाळच्यान जे हें लायव्ह हें आशिल्लें ताणें दुसरेय पोल तशेंच इरेक्ट केले आनी हो पोल ऑन म्हणजे ताका त्या लायटीक लागलो म्हणून कोणाक जबाबदार धरपाचें ते पुलीस डिपार्टमेंट आनी ताची इन्क्वायरी ताचे इंजिनियर्स आहा ते ठरयतले. पूण तुमी आतां खंय तरी हेचेर इन्क्वायरी मागतले जेई जावं ही कोण आसा पळय हेंची बद्दल हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक कारण ताजे नंतर ऑफिशियली म्हाका डिपार्टमेंटा कडच्यानय कोणी कनेक्ट केलो ना किंवा तो कॉन्ट्रॅक्टरय आयलो ना. म्हाका जेन्ना बातमी कळ्ळी तेन्ना हांवें पुलिसाक सांगिल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटाक कळीत केल्लें आसा की तुमी ताजे इन्क्वायरी करची आनी दोशीचेर कारवाई करची म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकार राज्यातल्या सध्याच्या राजकीय परिस्थितीचेर पक्ष हाताळप आणि वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर प्रसार माध्यमांकडेन उलयलो. आरजीपीची महत्वाची माहिती दिली आणि पक्ष कसो चलयता ह्या प्रश्नांच्यो जापो दिल्यो. पयरच्या दिसा ऑलरेडी नोटीस आउट केल्ली आनी सगळ्यांक नोटीस धाडलेली आनी जे आदलीचे ऑफिस बेरर्स जे आसा ते आदलीच्या ऑफिस बेरर्सांकूय ह्यो नोटीस सर्व केल्ल्यो आसा, सस्पेन्शनाची नोटीस सर्व केल्ली आसा आनी सगळे डॉक्युमेंटेशन आसा ते हँड ओवर करचें म्हणून सांगलेलें आसा. पण अजून पर्यंत म्हाका जावना, 2 दीस वाट पयली आनी काल आमी ऑलरेडी तांकां नोटीस थंय मारलेली आसा, ऑर्डर मारलेली आसा की सगळे तुमी हँड ओवर करचें म्हणून. आनी हें करपाचें कारण कितें आसा कित्याक त्याच दिसा जेन्ना हें सगळें जालें त्याच दिसा बँकेंतल्यान थोडो अमावंट जो आसा तो विड्रॉन जालो. सो जी एथॉरिटीज तांकां सद्याक तरी ना, जो विड्रॉ जाला ताका लागून हें आमकां करचें पडलें. हांव मागता सगळ्यां कडेन की हें जे सद्याक आमी एक हें करपाक सोदता तितून सगळ्यांनी सारकें रावचें कित्याक एज पर जो कॉन्स्टिट्यूशन आमी जो स्टेप घेतलेलो आसा एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आमी करता. हांगा कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन सगळ्यांनी करपाची गरज आसा. कोणूय खंयच्या खंय उलोवप न्हू, उलयता आसतना सारकें शिस्तीन उलोवपाचें हें सगळ्यां कडेन मागणी करता. आनी आमचें कितें आसा आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की विथीन 45 days जे आमचें इलेक्शन आसा तें आमी इलेक्शन करून फुडलो प्रोसिजर व्हरतले म्हणून. अजय खोलकर म्हणटा की तुका कांयच रायट ना म्हणटा, ज्या तरेन तूं नॅशनल प्रेसिडेंट फॉर बसून म्हणटा ते पेपर पयलींचे आनी तेजे मागीर आनी पेपर हे करून तेजे प्रमाणे तूं जायना म्हणटा नॅशनल प्रेसिडेंट. पळय ताका खबर ना कित्याक पार्टी रजिस्ट्रेशन करता आसतना आमी आसले, आमी सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा. आमकां A to Z कशी पार्टी रजिस्टर जाल्या, कितें जाल्या आनी कितलो आमकां त्रास लागला जेन्ना पार्टी रजिस्टर करता तेन्ना आमकां सगळें खबर आसलें. आतां तो कितें उलयता आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर उलयता, कितें उलयता तें ताका खबर कित्याक तो सगळें मिक्स भाजी केल्ली आसा. सो अशी मिक्स भाजी करची न्हू. हांव ताका परत एकदां मागणी करता तुमच्या माध्यमांतून कित्याक हांवें ऑलरेडी नोटीस धाडल्या पूण म्हाका अजून पर्यंत तेंची कांय रिप्लाय येयल्ली ना. सो तेंच्या माध्यमांत आमी फाल्यांच्या दिसा आमी जो डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तेंचे मेंबर्स कोण आसा डिसिप्लिनरी कमिटीचे तेवूय आउट करतले आनी तेणेन डिसिप्लिनरी कमिटीन आपणाचो कितें प्रश्न आसा कितें मांडण्यो आसा त्यो तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटीन उलोवच्यो आनी आपणाचें क्लॅरिफिकेशन दिवचें. ऑफिसाची चावी कोणा कडेन सद्या आसा आनी रेंट कोण फारीक करता? हय, ऑफिसाची चावी सद्याक तेंचे कडेन आसा आनी ताकाच लागून कालच्या दिसा आमी त्या ऑफिसाक बॉर्डर मारलेली आसा आनी ताका सिलूय केल्लें आसा, सिलिंगूय लायिल्लें आसा ताका. सो हें कित्याक लागून कित्याक सगळे वेल्युएबल डॉक्युमेंट्स जावं रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑफिसान आसा आनी हें तांकां आमी सांगलां ऑर्डर मारल्या ऑफिसाचेर. सो तेंच्यांनी तें प्रोड्यूस करचें आनी तेंचे कितें प्रश्न आसा न्हू नाल्यार तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटी आमी बसयल्ले फाल्यां हांव आउट करतलो. सो डिसिप्लिनरी कमिटीन तेंच्यांनी आपणाचे प्रश्न जे आसा ते मांडचे ना. वॉट एवर जे आमी सांगलां हे एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पार्टी जे इलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत रजिस्टर्ड जाल्ली आसा आमची पार्टी तेज्या प्रमाणे आमी हें केल्लें आसा आनी ताका लिगलिटीच्या टर्म्साचेर आमी घातलेलें आसा. आतां तो कितें उलयता खंयचे हेजेर उलयता दोन कॉन्स्टिट्यूशन हें तें मिक्सअप करपाक सोदता हें जायना. सगळें चलता तें कायद्यानुसार चलता. आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हेंच्या अंतर्गत रजिस्टर जाल्ली आसा आनी तेज्या अंतर्गतूच आमचो कितें प्रोसिजर आसा जो आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन जो एक्सेप्ट केल्लो आसा इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियन त्या कॉन्स्टिट्यूशना अंतर्गतूच कितें आसा तो प्रोसिजर जातलो. अनेक म्हणटा की तूं तुजे कडेन आरोप केला की तूं काँग्रेसीन ही पार्टी व्हरून मर्ज करूंक सोदता पळय ताका लागून हें सगळें चल्लां. हेज्या पयलू खुबशे आरोप प्रति आरोप हे जाले आनी तेकाच लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की हें चल्लां तें कितें कित्याक ज्या तरेन आमी जें काम केल्लें आसा इतलीं वर्सां आनी जे फावंडर मेंबरांनी ही पार्टी घडोवपाक आपणाचो कितलोसो टायम वेल्युएबल टायम आपणाचो वेल्युएबल पयसो हें सगळें तेंच्यांनी आपणाची जो सगळें सॅक्रिफायस करून ते हांगा काम करताले आनी कितलेशे मेंबर हेंच्यांनी काम केल्लें आसा
तेंची जो व्हॅल्यू आसा तो व्हॅल्यू पळयनासतना नाका जाल्ले स्टेटमेंट्स आउट केले. एका लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की अशे तरेचे चलपाचें ना, कितें तरी आमकां स्टेप घेवचे पडटले आनी त्या आदाराचेर आमी ते स्टेप घेतलेले आसा. तो कितें उलयता पळय आमकां खबर आसा, आमचे सॅक्रिफायस कितें आसा ते सगळ्यांनी कितें सॅक्रिफायस केलें आसा तें म्हाका खबर आसा. पार्टी घडयता आसतना आमी कशे त्रास काडल्या तेय आमकां खबर आसा. सो अशे तरेचे जे पॉयंट आवट करता विथआवट एनी एविडन्स आनी विथआवट एनी तेंचे कडेन कांय नासतना हें उलोवप न्हू. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता अजय खोलकाराक की तेणेन कसले जो फॉर्मर ट्रेजरर ताका तेणें खंयचे अशे तरेचे जे लोकां भितर दुसरे प्रिसेप्शन क्रिएट करता असले स्टेटमेंट करचे न्हू. आनी तुजें कितेंय आसा नाल्यार तुवें डिसिप्लिनरी कमिटी बसयतले तेन्ना त्या डिसिप्लिनरी कमिटीचे हितून तुवें आपणाचे प्रश्न मांडचे. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. तीन दूध संस्थांचे मुखेली कामधेनू येवजण आणि हालींच दूध खरेदीच्या दरांत जाल्ली वाड हाचेर खोशी आसात आणि ह्या पावलाक लागून दूध क्षेत्रांत चालना मेळटली आणि शेतकारांक मजत जातली अशें तांचें म्हणणें आसा. तशेंच तांणी तरणाट्यांक दूध वेवसाय हो उदरनिर्वाहाचो एक स्थिर मार्ग मानपाक प्रोत्साहन दिलें. कायद्यात कितें पडटा जे कायद्यार आसूं जाय ते सविस्तर जावंक बोर्ड हे येवंकूच जाय. एडमिनिस्ट्रेटीव इज फॉर अ लिमिटेड पिरियड ऑफ टायम तांचो कितें टायम दिला तांकां गव्हर्मेंटान दिला कोर्टान दिला वॉट एवर इट इज अकॉर्डिंग टू द रूल्स तांचो ते कार्यभार मागीर ते बोर्डाचे ऑटोमॅटिकली ते बोर्डाच्या हातीन वचूंक जाय. सेकंडली कितें आसा जी आतां परिस्थिती आसा अशें म्हणूंक शकना की आमी ह्याच कारणाक लागून जाल्यार खूब कारणां आसा तातूंत आतां कितें जालें तें जालें आमी रायट ऑफ करुया कितें वॉट एवर इट इज कितें आसा तें करुया आनी फुडें चलुया. नाल्यार आमचो फुडाकार अंधारात आसा. जर आमी खंय तरी फुडें बोर्ड स्थापन जावचो दिसता तुमकां? हय बोर्ड डेफिनेटली स्थापन म्हाका दिसना डेफिनेटली बोर्ड येतलोच. हातून प्रश्न कांयच हें ना. फाल्यां सकाळी डेमोक्रेसी आसा थंय कॉपरेटीव युनियन आसा ताका कॉपरेटीव सगळ्या फार्मरांचो हे गोवा डेरी म्हणून सगळें ते इलेक्शन जाता आयज ना फाल्यां जातलें. एजीएमा डिमांड बी करतले तुमी कितें? एजीएमा डिमांड करपाची गरजूच ना आमकां. कित्याक तांकां कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स आसा तांकां लिमिटेड पिरियड आसा. ते एक्सटेंड दॅट कॅन बी एक्सटेंड टू अ सर्टन पिरियड. कळ्ळें न्ही अकॉर्डिंग टू बायलॉज बीन आसा न्हय इट कॅन बी एक्सटेंड टू सर्टन पिरियड. ताच्या भायर आनी तांकां आनीक जर एक्सटेंशन जाता बरें काम करता जाल्यार एक्सटेंशन दिवंक शकता किंवा दिवंक शकना. आनी बोर्डान कशें आसा सगळें संमतीन एजीएम डिसायड करतलीच करतली. सो सध्या एक सोशल मिडियाचेर आनी एक न्यूज व्हायरल जाताली की दुदान कितें तरी डिटर्जंट मिक्स करून खंय तरी हो प्रॉब्लम पळय हो प्रॉब्लम आमच्या स्टेटीन ना. हांव अश्योर करून म्हज्यान तरी इतलें आमचो गोंयचो जे शेतकरी दुखकार आसा वो चड असलें कांय करूंक वचना. असो बेजार डेफिनेटली कांय करूं ताका खबर आसा कितें हें दूद वता कोण पिवपाक वता भुरग्यांक वता अशें म्हणून खबर आसा. तातूंत हो आमचो तरी शेतकरी करता न्ही म्हजी गॅरंटी म्हाका फूल सबंद विश्वास आसा. आमचो शेतकऱ्याचो चडांत चड ऑन अ नेगेटीव एक्सपेक्ट उलया चडांत चड तो उदक घालता ताच्या वयर करचो ना. आनी आतां मशिनरी अशी आयल्या की जे आमचे सोसायटीन मशिनरी इवन 10% जर तूं उदक घाला जाल्यार तें कळटा. जर गोंया भायर आमी जनावरां घेतल्यात ते बरे पद्दतीन आमकां घेवन आमच्या मनपसंतीक घेवन आनी फार्मरांक तेजे सामकें बेनिफीट तेंचे मेळटलें. आनी सरकाराचें हांव अभिनंदन करता की हे तेंच्यांनी स्कीम चालू केल्या आनी हो दूद उत्पादन वाडोवपाचो तेंच्यांनी जो प्रयत्न केला ताका फार्मरांचो हातभार आमी ते लायतले. आनी जे तेंची मनोकामना आहा सरकाराचे की दूद वाडोवपाक खंय सरकारान आतां जवळ तेंचें मार्केटींग दूद प्रोडक्शन कमी जाला आनी सेमाचें हें धोरण आहा की गोंयांत स्वयंपूर्ण दुदान स्वयं करतलो तेंची घोशणा आहा. ताका आमचो शेतकऱ्याचो फूल पाठिंबो आसतलो आनी हेच्या फुडें तेंच्यांनी अशेंच शेतकऱ्याच्या पाठीचेर वचो आनी शेतकऱ्यांचे मागणी आयकून घेवची. आनी तेंचे दूद दर वाडयल्या बद्दल कालच तेंच्यांनी डिक्लेअर केला. काल आमच्यांनी फोंड्या तेंच्यांनी एक एडमिशन घेवन तेंच्यांनी एक सपोर्ट प्राच्या शिवाय गायेच्या दुधाचेर 100 रुपया वाड केल्या. आमी चॅम्पियन जाल्यार जायत्यो वर्सां जाली पूण केन्नाच आमकां इन्क्रिमेंट कसलोच आसूंक ना. पयलीच फावटी इतल्या वर्सां उपरांत आमकां इन्क्रिमेंट मेळ्ळो. आनी हे धंद्यात डे बाय डे दूद कमी जायत येता. प्रत्येक सोसायटीन पयल्यार वता ते कित्याक जाता ते कोण कळना. सो आमचें म्हणणें एकूच
जे येवपाची जे आमकां इन्क्रिमेंट मेळ्ळो, इन्सेंटीव मेळ्ळो तोच आमचो फायदो. कंपेर टू रेट, दुधाची रेट आनी फिडाची रेट कंपेर केल्यार फार्मराक कांयच उरना. देखूनच दूध मायनस जायत येता. आनी जी आज कामधेन स्कीम जी केल्ली आसा ती जाय ते वर्सां उपरांत वाडली. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.